सभोवली आमची काळसां करून आनी तुकडे वनताय उदार जावन तुजो भोगून भोंग आनी दुसऱ्यांक काकृत फावो करून आमकां बळ आनी कुरबा दी आनी सदांच आमकां राखून बळ ही आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सगळ्यांवरवी बरी जाव्या आनी देवाक आनी आमच्या आस्काराक सांगड्यांचा दिन वाचूया तांची महिमा आनी स्तुती गावया कित्याक ही परब बरे भाशेन करूंक ताणें आमकां फावो केला हो वेळ दिनवास दिवपाचो आमकां दिनवास पयली तुवातेर फादर रॉड्सन गोवया ताणें आयचे फेस्ताचे फेस्ताच्या चारूय मिनसांचेर प्रोमेसन केले आनी हे मीस गोरबेचे आमचे पासवर्ड ताणें भेटयले तिच्या रचणारा तुजे पदवेन वो संसार तुवें रचलाय आनी मनशांक तुजे रचनेचे अधिकारी केल्ले म्हणलाय वो दर्या जावन आसा तुजीत एक मोगाची रचना ह्या दर्यान जायती आमची भावा भयणां आपल्या नुस्त्याचो मारपाचो धंदो करतात थोडी भाव भयणां आपलो वावर करतात आनी कांय जाणां दर्यांतल्यान प्रवेश करतात जाल्यार थोडी दर्यान खुशालकायेन अनुभवतात मोगाळ आनी पदवेदार बापा आमच्या विणवण्यांकान दी आनी बागयोंत लॉरेन्साचे मजतीन ह्या दर्याचेर आनी हांगा नेमलोल्या दर एका भावाचेर तुजो आशिर्वाद घाल ह्या दर्यान तूं ताका राख आनी सांबाळ जसो उदकाचेर चलतल्या पेद्रूक तुजो आत पावून तूं पावलोय तसोच ह्या दर्यान भोंवतल्यांक आनी वावुरतल्यांक तूं पाव आनी आदार दी तुज्या बोडव्यांक स्वर्गार्थान पाठय आनी ह्या दर्यान भोंवतल्यांचो सांबाळ कर आनी सगळ्या वादळ मोडांतली सदांत निवार तशेंच सगळ्या विघ्नांतली तांकां वाटाय हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं जो जी येता आनी राजवट चलयता
शासनाच्या शासनात आणि भाग्यवत लॉरेन्सच्या मजबूतीन सरपोद वेदार देव या दर्याचेर आणि या दर्यान वावुरताल्यांचेर आपलो आशीर्वाद घालूंक मोगाच्या सिकेरीच्या भाव भयणांनो आणि सगळी हे सालोडेन्साचे परबेक हांगा जमलेली आसात. तुमकां सगळ्यांक भाग्यवंत लॉरेन्साची ही कृपे भरीत खुशाल भरीत आणि सतत भरीत परब आवडेता. भाग्यवंत लॉरेन्सा उदेशी सर्गीच्या आमच्या बापान जेजू क्रिस्ता उदेशी तुमचेर सगळ्यांचेर आशीर्वाद घालूंक सगळ्या बऱ्या बऱ्या धेड्यांनी तुमकां भरूंक तुमचो धंदो सुफल करूंक तुमची कुटुंबां सतत बरीच करूंक आणि सगळे बरे पळोवन तुमकां फावो करूंक म्हूण आयज ह्या फेस्ताचे परबेदीचा हांव देवा लागीं मागतां. तुमचे सगळ्यांचेर म्हजो आशिर्वाद आणि तुमकां सगळ्यांक म्हजी परबी. दर्याचेर आशिर्वाद घालपाचे हे आमचे परंपरीक आदिसान हांगा आसा. आदी पाद्री दर्यांत एका व्हड्यांत वेतालो, तोरसांत घेवन तो दर्या कातरतालो आनी ते दिसा सावन ही व्हडी भासलेली ती दर्यान भितर वेताली. आमी आतां दर्यांत वचो ना, पूण व्हडूच सावन इगोजे लागीं सावन दर्याचेर आशिर्वाद घालता आनी देवाचे सगळे भलेपण ह्या दर्यान काम करतल्यांक आमी मागता. दर्या कातरप म्हणजे हेची समजणी आहा. आमी जाणां जेन्ना पावस येता तेन्ना भरपूर उदक वयर सावन सकल येता आनी तेच भाशेन दर्याचे उदक हे वाटेन येता आनी ती रेंव एके भाशेन थंयसर हे कसो जाता दोंगर कसो जाता आनी दांगबोटी दांगयार वस्तू ते वाटेन सावन हे वाटेन सावन ते वाटेन वचोंक जायना. पूण जेन्ना पावस उणो जाता तेन्ना ती रेंव वेता आनी तेन्ना सावन हो दर्या हे वाटेन सावन ते वाटेन वचोंक मेळटा ह्या दर्यान. आनी ही समजणी काय म्हटल्यार जेन्ना ह्या भाग्यवंत लॉरेन्साचे परबे दिसा आमी ती कातरता तो दर्या निशी महा ती कातरता तेन्ना सावन एके भाशेन बोटींनी आनी व्हड्यांनी दर्यान वचोंक जाता ही आमची समजणी, ही आदल्यांची आमची समजणी. आमच्या पदविकाराच्या नांवान आणि सगळ्या फिरदस्करांच्या नांवान तुमकां समेस्त एक बरें फेस्त आवडटा. भाग्यवंत लॉरेन्स आमचो आस्कारी चोरांचो आमकां राखूं आमकां सांबाळूं आनी ताचे मजतीन आमी देवाक मानता तसली जिवीत जिवं. सगळ्यांक तुमकां आमची उन्नवीत पोरबी आनी विश यू ऑल द बेस्ट. गॉड ब्लेस एन्ड ऑल द बेस्ट इन लायफ.